can see that dude, I can see that. Okay, so let me also show you that. Hello people, सोजमोता सगळी हान पिन सामकी टाकटाक आनी गोटा हाय म्हूण. सो आज मुगो first vlog, long vlog to be honest. आनी आयज संडे, सो साशा वयता तेगे कॅटिकिजमा which is at 8 o'clock आनी हांव वयता मिसाक, आम वयता मिसाक, ती न्हेसताय भितरूच. आनी आमगे आयज भाड्या मीस आहा, सो हांव जाबाब करपा आहा. सो होपफुली तो सदांचे भाशेन बरें जाल्यार पुरो. अँड let's go या मगो. या. चल, बायक भायर काडपाक वयता आतां. And yes, see you later. रावता. आनी तिचो दुसरी हिरोईन येता आमगेली. सो म्हाका सुद्दां आयज आमी सगळ्यांनी ट्विनींग केलें. हांवें घायलें स्कर्ट, हेणें घायलें स्कर्ट, हेणें घायला पॅन्ट, बेजिकली टू पीस. हाय. आनी आतां दुसरो मेंबर येता. पूर्व पूर्व नेताल ना पूर्व तो बहुत दुसरा तुका. ओके. कितें कितें बेगीन पावलें म्हणटा. ओके गायस, आज आमी मातशें बेगीन पावले. सो आतांच जालें काबार आनी आमगे कशें जाली सगळी कित्याक एके सदांचें गायस तें म्हणटा आपणा बायक चलोवपा नाका, त्या फाटल्या पॅसेंजर प्रिन्सेस जावपा जाय खंय. आगो बाय बाय, केसो कित्याक म्हाका दुसऱ्यागे बायक चलोवपा जायना तेका लागून. ओके, सो तेका आतां आमी एक बेगीन हिरो सोदताय so that she can Please apply guys, please apply. So that she can go as a passenger. अगो अगो, राव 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 राव. आवय सायबा गायस, मातशें कितें जालां. ओके, राव गो, पुरो पुरो. ओके, सो एप्लिकेशन्स एक्सेप्टेड. आतां बाजार पळयता आनी मीस जाल काबार आनी मिसा हाडल्या. जाबा बी जालो, बरो जालो आनी मिसा हाडल्या आनी मिसा हाडल्या मागीर पयस मेजपाक तेका मातशें वगत जालो. आतां बाजार पळयताय, ट्रॅफीक सुट्टलेशें. आनी भाजी आनी ब्रेड हाडली. थिंग आसा थिंग सदांचे भाशेन हांव दाखयता तुमकां खंय तें. ओके, सो let's go. पोटा सामकी लागून, काल फंक्शनाक गेल्लें बट पोटा भूक लागोल्या. आनी कितें म्हणपाचें तितको ब्लॉगाचेर? काय म्हणून सोदना आनी असो कितें राग आनी सगळो आहा. ओके गायज, आम दोगांयकूय राग येयला आनी को इन्सिडंटली तुमी सांगोचें म्हळ्यार शनाया आनी तेगे क्रश आहा तो सेम ब्लू कलर. आनी हांवें तें रियलायज केलां मीस काबार जावन इवन दो मिसा चोयल्लें. सो गायज, हेच आप. कितें जालें तेका? नाका बकवास, बरो बकवास ड्रायव्हर आसलो आमच्या मुखार. आतां हांवें आतां मजा येता थिंगा डॉन बॉस्को कडेन वेनावलें. लक्ष्मी म्हणटे, लक्ष्मी म्हणटे एक बरी भाजी दिता. सो तेच आम्हाला ऑमलेट खावपाक गेलेली. आनी आतां सदां आमगे सदांचो संडे रिच्युअल तो तुमकां आहा, चलो सदां मिसान बी खंय ना खंय वचपाक, कितें खावपाक पेट दिवपाक. सेकंड रास्ता क्लियर है जा. ओके, सो ज्या केसो भाजी, मशरूम कुर्मा आसता, चोडे भाजी आसता. केस म्हाका तारे जमीन पर येता. लक्ष्मी बरें पावली. ओके, सो हांव आतां डिस्कवर केलां की लक्ष्मी तेगे गाळ न्यू केल म्हूण. सो आनी एज पर the news, यो गो पयस कितें, पयस कितें, हांव पयस कितें गे. ओके, सो आतां मातशें ऑर्डर दिना आनी चोयता कितें आहा तें. लक्ष्मी कितें आहा? केसो भाजा कितें? आतां ऑर्डर दिल्या फॉर सुंगटां आनी कुर्मा भाजी. मातशें आवाज चड आहा, ती आयदन दिता अशें. बन्स कितें? बन्स ए म्हाका बन्स जाय आहलो. ब्रेड कितें थिंगा ते? Okay, so भाजी घेतली guys आणि आता we are heading to the bakery to get some bread. Holi मातशें ट्रीप बेकरी कडेन ब्रेड सगळें जालें काबार. खबर ना संडे मुयले गेल्ले कितें, युजली आसतालें अशें. ना, संडे बेगीन खबर जाता. खूब थिंगा आसत सकाळ. कितें कोता हांव तेका लागून. ठीक, ऐक ना काय गायज, आतां चोयता खंय पडटे पोतून थिंगा वचपा मातशें चड पयस पडटलें. आनी ती थिंगा वता टेको आनी कोणी भाजी दिताय थिंग कोणा हांव चोया 20 रुपया ब्रेड. कितें 30 रुपया? 30 रुपया पांच चार. ओके, सो बेकरी को गेल्यार आतां तुमी बेशा आहाय जाल्यार तुमकां मातशें एक सांगता भितरली बात. सो बेकरी कडेन ब्रेड 20 रुपया पांच मेळटाय. 4 रुपया एक. 4 रुपया एक. आनी बट शॉपांचे 15 को बीन 5 रुपया एक मेळटा. सो बेकरी कडेन जाल्यार तुमकां एक्स्ट्रा ब्रेड मेळटलो. येस, ती भितरली बात आहा ती. आं, ते I think हांगा वचना. पाणी पाणी पाणी. Left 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 left. हांगाय ब्रेड नाय. आमगे प्लॅन जाला हिंगा बसून थोडेशें गुच्चे खावपाक, फिश चटणी. Thank you. बरें बरें. ओके गायज, आफ्टर नियरली आनी 10:30 11 जालीं. ताशें हाडपा म्हूण गेल्ले, बट तांकां कॅटिकिजम मातशें लेट काबार केली. सो आतां च्या पिता घेवन बसोला टिवी कडेन, च्या पिता आनी मागीर आमी भायर सरपा हांवें, मागीर मेळटा तुमकां सगळें. आतां मातशें दिता पेट पोटा सामकी लागोल भूक दिता. आमगे प्लॅन आसना, बट एक्चुली आमी पावली टू जुडियो. सो म्हाका मातशें सँडल जाय आसली, सो ती घेवपा आमी येयलें दोगांयनी. सो या, बरें कितें मेळटलें घेत. दिसतंय. So it's a nah. It's too small, darling. They're not looking good. Totally a nah. नहीं है साइड बस नहीं नहीं. Come on, let's do the work that you have come for. So आता मी वयता sandals section. I'll show you what I can find. Excuse me. Okay, so I'm going inside. Let's see. बरें कितें मेळटा घालपाचें. सो जाय दिसा आम पडलें की मुगे फोटो मुगे विडियो येता हिंगा बीग स्क्रिनाचेर एट ट्वेंटी लायट स्टोर. आतां मातशें ती चोवपा वयताय खूंय ती. And yes, I can see that dude, I can see that. Okay, so let me also show you that. People सांगपाचें म्हळ्यार हांव जालें सामकें हॅपी चोयन, कित्याक सजेजा पयलीं म्हाका 4 जाणांकूय सांगिलां लिटरली. आनी आतां चोयलें कित्याक आनी एक फावटी तेंगे प्रमोशन केलो ट्विंकल लायट स्टुडियो. सो आज चोयलें, बट जाल कितें की हांव मातशें लास्ट मोमेंटा पावचो, म्हाका ती क्लिप काबार जाता त्याच्यान म्हाका ती आख्खें रिवायंड जावन रिप्ले जावन दुसरे पाट येता म्हळ्यार मातशें बरो टायम आहा. कित्याक लास्ट टायम आमकां लिझेलान सांगलें तें लिटरली हाफ एन our कितें रावलो म्हणटा तें येवपा विडियो. आनी लिझेलान सेल्वान आनी आनी चेड्यान देखून सांगिल्लें. सो आतां आमी चोयताय येता जाल्यार रावया, जाल्यार तुमकां हांव दुसरे पाट दाखयता. We are running late. We are running late guys, मातशें दुसऱ्या कोणा वचपाचें सुपर मार्केट. सो येस, कितें आनी एक मिनट रावता, एक जावपा 5 मिनटां, 5 एकुणी 4. सो येयल जाय येयलें जाल्यार तुमकां नेक्स्ट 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 विडियो दाखयता. आमी होप सोडो आनी आमी येयली आनी आतां आमी वयताय टू सुपर मार्केट, खूंय ती खबर ना, बट वयताय. कतार सुपर मार्केट करपा थोडें शॉपिंग, कित्याक इवनींग आमी खंय तरी वयताय. सो ऑटोने stay tune and stay till the end of the vlog to see where we are going. Shopping तशी आमची पतकम बस आनी आमकां आतां पण कपाटांतली आमकां निवार नमान बरे एक रुपयान बदले सर गायस. सो आतां आमी वयताय टू मुंबय आनी बसकार आमकां ऑडोसो फोन करीत आहा कित्याक बस 5:30 सोडपा आहा आनी 5:40 जालां आतां हांव सदां लेट. ओके, सो फोन करीत आहा आनी नाय नाय का म्हणून. सो आतां आमी ताका सांगिलां आमी येताय. सो अरावंड आनी 5 मिनटांनी पावतली आनी वयताय. मागीर दाखय तुका आमगे journey across. So this vlog will be coming in 2 parts, पयलीं आनी मागीर आनी चल. ओके गायस, सो जोश में Shaina took a wrong turn and आतां फायनली पावले. ओके, सो आतां बस दिसली पळयशी, बट खबर ना ती जाल्यार मातशें बोतायशी. सो म्हाका मातशें होप येयलें सो की कोण तरी लोक आमचे बारा मातशें लेट जाला. 4 मिनटें आहाय, 4 3 मिनटें आहाय फॉर 5:30 गायस. अगो बाय. सदां लेट जावप म्हाका गेलो हेचो टायम. ओके, नमके commentary guys, sorry, ignore ignore ignore. अगो यांचे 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 थिंगा थिंगा जल्दी यार, थिंगा राव. अगो फोन मात. Finally guys, I'm going to the bus. Let's go. आमी पावली बसीन आनी टायमार पावली, सामकी 5:30 जाली, बट बस सुटलोली ना. सामकी तकली मातशी सद्या फ्रीक जाल्या. गेलीच. मुगेली आनी खबर ना कितें टायमान येता ती. मातशें ए सी लायन बी बसलो आमी. सो एक पाटी आमी वयता बाय जॉली बसीस. लास्ट टायम आमी हेंच्या बारा कितें तेंगे ट्रॅवल बरें आसलें. सो काल पावली शॉप आनी अरावंड 8 देखून मार. हाय म्हूण कर, say hi to my YouTube family. Phone न्ही करता. आदमी सुंदर नहीं लगता। उसके विचार, उसकी सोच दोनों सुंदर। हांव कितें खैर छोड़ो, जो भी हो, पार्टी में तो मजा ही आ अगो चोय जाल्यार चेंज कर न्हू। भायल्यान गोवा कोण पण मारता ड्रिंकां। अगर महीने में एक बार ऐसी सो गायज, बस रावले मातशें पेट पुजा करपाक। सो आतां पेट पुजा जातली आनी मातशें पोट भरतलें। एक्चुली पोटाक भूक लागून सामकी। So scenario somewhat like is very crowded आनी असो आहे सामकी डेंजर चड। पेट पुजा करताय, खंय रावले ती म्हाका खबर ना exact, but we Maharashtra I think, yeah, right? मातशें पेट पुजा करताय। पार्टी मातशी डिफरंट आहा जशें गेल्या पार्टी थंय दुसरे कोणी रावले, not the same usual last time आमी येयलो तशें करून दुसरे आहा। It's not much better आहा सिंगल तितून। आनी even we went to the washroom just now, so washroom देखून आसलेलें बरें कंपेरेटिवली। सो मातशें स्टॉप बरो आहा गेल्या party. That's what I can say. जाय बस guys. I'll show you the place. Back into the bus. त्या बस दुसऱ्या लोकां रावता। सो अरावंड हाफ एन our रावता 250 लोकां येवपाक, half an hour, 20 to half an hour. So एक बिलो खाल्लें बरें जेवण। आतां कितें करतलें आमी? आनी एक सीआयडी कडे विडियो चोयत, सीआयडी एपिसोड, मिस्टेक जाली, एपिसोड चोयत नाजाल्यार मागीर व्लॉग्स चोयत। तूं मुगे चोयता तशें करून आतां आनी कोणाली चोयतलें, मातशें इन्स्पिरेशन बी मेळपा जाय न्हू मागीर। सो पोट भरलें आतां आमी। आतां कितें सांगपा जाय तांकां? हय, खंयची सांग? आनी सांगा, मातशें मातशें रावन मेळटा तुमकां, मातशें खबराक टायम तुमचें कितें जाता तें दाखयताय। सीआयडी एक एपिसोड चोयला, बरें तें चोयता। Okay, bye bye guys, all night. Hello guys, good morning. So we have almost made it. आतां रावता आमगे येवपाक शॉपार, रावता पळोवपाक। Hi guys. म्हणजे शेतार मातशें भिता कितू कितू। हांव बघाय सगळं बघेल। So guys, So guys, basically, oh, so it's basically आतां आतां आमगे प्लॅन आहा वचोन रुमा चॅक इन करपाचें। सो चॅक इन ब्रेकफास्ट। ब्रेकफास्ट करपाचें। So then the check in is at around 12 o'clock, so तेन्ना आमकां मातशें भोंवतली पयलीं आनी मागीर आमी वचपाचें। आख्खे दीस मातसो फ्री आसतली, सो मातशें रेस्ट करतली रुमाक, मागीर थंय भोंवपाक। काम सुद्दां रेस्ट करता, भोंवपाक कांय ना, कितले पयस आहा तसले तसले। मातशें रेस्ट नाका काय? नाका, रेस्ट बेस्ट कांय नाका। आख्खे रात न्हिदोंक जालें, काम सांबाळटा आख्खे। हांव हांव तुका चोयतालें। सो आफ्टर that आमगे आख्खे दीस मातशें भोंवतलें आनी काम आहा तें आमगे फाल्यां मागीर तें काम पळोवन मागीर इवनींग अशें आमी भायर सुटलें वचपाक। रूम आसलो बरो, तर तुका आमी कंपार्टमेंट दाखयता, दाखयता आसतलो। हांवें एसी हाडलें म्हणजे रॅक बी सगळें। मातशें शितेश पोळा ताचेर नाका येता मातशें आनी कळटा सामकें राव गो मॅडम। चार्जींग पॉयंट्स मेळटा, एक दोन दोन ब्लँकेट बी सगळें आहा। लास्ट टायम चेडवान कितें केल्लें खबरच ना, ब्लँकेट बेडशीट बी सगळें घेवन येयल्लें। बरें प्रायवसी बी बरी। सो कोण कपल्स कोण कपल्स पिवपाक सोदता तेंका प्रायवसी बरी आहा गायज। हांवें जाल्यार हाडवलें मुगे बेडशीट आनी बेडशीट हें आपणाक हाडवलें मुगे बॅगान गेलो नो पप्पाचें नासतना हांव हांव आख्खें घेत भोंवलां। तूं थोडे थोडे बॅग हांव हांव चोयता कितें जोरे लागला, कितें जोरे लागला, कितें जोरे लागला। तो बाकी आपणागे ब्लँकेट मुगे बॅगान गेला ना, पण सगळ्यात लायट बँकेन येयला। ही स्वता येता कितें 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 काडता आमी आसता चॅक केला हांवें परतून। गायज, आतां कळ्ळें पिलो बी सगळें हें आसा सप्लाय। सो the address. Finally we have made it, guys. आणि so we have made it to Mumbai and this is gonna be the end of our first vlog. Say hi. Okay. Also, we I was supposed to come from that side. Okay, आता आमी वयता टॅक्सी घेवन to near the hotel आनी तुमकां मेळटा मागीर. This is the end of today's vlog. Bye guys, stay tune.